लॉटरी म्हटलें की अशें दिसता की लॉटरीवालो फाटल्यान पडटलो आनी खंयच्याय परिस्थितीन तुमच्या हड्ड्यार ती लॉटरी घालतलो. पूण अशी एक लॉटरी आसा जाका लागून आमी पळयलें की लोक लायनीन उबे रावता, लॉ एंड ऑर्डर सुद्दां सिच्युएशन जावपा सारकी परिस्थिती जाल्ली. आनी लायन बारीक सारीक न्ही जाल्यार सुमार 2-2 किलोमिटर लोक. आनी जर सकाळ 9 लॉटरी कावंटर ओपन जाता जाल्यार फांतोडेर 3 आनी 4 येवन लोक लायनीक रावतात. ती म्हणजे सार्वजनीक श्री गणेशोत्सव मंडळ केपेची लॉटरी. आतां ही लॉटरी खास हाज्या खातीर की ताजी प्रायजांय बी तशीच खास आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें प्रायजां आसा ती. वेगवेगळ्यो गाडयो, right from Fortuner to two wheeler. आनी ज्यो गाडयो पळयतकीर प्रत्येकाक दिसता की ही एक तरी गाडी आपल्या घरा कडेन आसची. सो ही लॉटरी काडपा फाटलो हेतू आनी ह्या लॉटरीच्या एंटायर जो प्रोसेस आसा ते जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा केप्यां आनी आमी मेळटले इच्छीत फळदेसाय हांकां, जे अध्यक्ष जावन आसा. देव बरें करूं, तुमी वेळ दिलो म्हणून. नमस्कार. नमस्कार. आनी the most wanted man फाटल्या 4 दिसां मदीं मोबायल बी ऑफ करून दवरचो पडलो. हय, मोबायल बी ऑफ दवरून करचो पडलो कित्याक लोकांची जी संख्या आशिल्ली थंय आनी लोक सारके तात्काळत लायनीन आशिल्ले, ते सकाळच्यान आमी पळयत आशिल्ले. म्हणून तेजे खातीर तो एक संवाद लोकांशी जावपाक पडटा म्हणून लोक कंटिन्युअस फोन करून म्हाका बेजार हाडपाक लागले. कोण आपले टिकेट्स लागून हें करतात आनी कितें कितें चालूच. फावर बी मागताले, वळख आसा आमचो इच्छीत, हांव वळखता ताका बी म्हणून. प्रत्येक जाणाची अपेक्षा तशीच आसा. वळखीचो मनीस सगळो फोन करून सद्या म्हाका म्हणल्यार फोन करीत आशिल्ले. हांव तांकां माफी मागपाक सोदता, म्हणल्यार कित्याक कोणाचे फोन एटेंड केले नासतले, कोणाक वायट दिसतलें, कोणूय म्हणूंक शकता म्हणून ते एक ते एटेंड करुना करुना म्हणून. इच्छितान आमचोय फोन एटेंड करूं नाशिल्लो, पूण मागीर रिस्पॉन्ड केलो. हय, तुमी जेन्ना मेसेज घातली तेन्ना तेन्ना रिस्पॉन्ड केलो. पयले दिसा तुमी केप्यां लॉटरी विकपा खातीर दवरल्यो. बरोबर. आनी भरपूर लायन जाली. हय, पयल्या दिसाक आमी पळयलें थंय लोकांनी सकाळचे 4 वरांचेर लोक थंय आयिल्ले आनी लोक सामकी क्यू सारकी केपें गार्डन सर्कलाची आसा, सगळी लोक सारके गर्दी करून राविल्ले. आमी केन्नाचें इनॉग्रेशन जातलें म्हणून. आमचें इनॉग्रेशन 10 वरांचेर आशिल्लें आनी लोक सारके सकाळचे 4 वरांच्यान येवन लायनीक उबे आशिल्ले. थंय ती गर्दी पळोवन, कित्याक आमी थंय पळयतना निलेश काब्राल जे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आसा, जेन्ना ते एंट्री जाले लोकांच्या गर्दे भितर तांकां सुद्दां भितर येवपाक वाट मेळ्ळी नाशिल्ली. चीफ गेस्टाक येवपाक, चीफ गेस्टाक सुद्दां येवपाक मेळ्ळें ना आनी आमी तांकां एक्झिटांतल्यान तांकां भितर हाडचें पडलें लोकांची गर्दी पळोवन. आनी ते सगळी परिस्थिती पळोवन आमच्या मान्यवरांनी हें केलें म्हणल्यार आमी आनी भाशण करचें न्हू, जस्ट आमचे सदानंद भाई शेट तानावडे तांकांच उलोवपाक दिवया. आनी निलेश बाबान तेंच्यांनी उलयलें आनी आमचें भाशण काबार केलें आनी एकदां प्रोसेस सुरू करा म्हूण सांगलें. आमकां बेगीन सोंपोवचें पडलें कित्याक आमच्या मान्यवरांक दिसलें कित्याक लोकांची गर्दी वाडत आसा आनी जर थंय प्रोग्रामाक जर आनी 1 वर लागलें जाल्यार ती रांग मातशी फुडें आनी वाडत चलतली आनी थंय मागीर लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशनाक मातशें प्रॉब्लम जातले, पोलिसांक बी लोक बी रस्त्यार आयिल्ले कारणान. एक व्हिडिओ व्हायरल जाता रुपेश तांचो, not me, तो म्हणटा की आपूण इच्छिताचो कोणूच सोयरो लागना म्हणून. अशें खुबशे जाणांक म्हाका दिसता सोयरे सोदून बी काडलो तुका की बुकां खातीर. हय, लोक कशें जाता, एक फ्रेंडाक जर फेसबुकाचेर जो तेजो म्युच्युअल फ्रेंड आसा, कित्याक एक म्हाजो आनी तेजो जर पोस्ट शेअर जाल्लो आसा जाल्यार सारको त्या मनशाक सोदून तो नेमून सारको मागीर त्या मनशा कडेन म्हाज्या संपर्कांतल्यान काय तरी कुपन्स मेळची अशी प्रत्येकाक इच्छा दिसता. म्हणून ते लोक सगळे तेका हें करपाक लागले म्हणून तेणें एक व्हिडिओ शेअर करून आपलो स्टेटस दवरिल्लो त्या दिसाक. इच्छित म्हाजो म्हाजें नातें कांयच ना म्हणून. लोकांचो फोन कंटिन्युअस वाजत आशिल्लो, आपल्याक तरी कितें तरी कुपन्स बूक मातशें अवेलेबल करून दवरचें. इवन कामा वयल्यान जशें आसता थंय संपर्कान येता थंयचे कोणाचे म्हणल्यार एक वळखता म्हणटकीर प्रत्येकाक दिसता ह्या एप्रोचा थ्रू आपल्याक मेळटलें अशें दिसता, म्हणटकीर सगळ्यांची अपेक्षा आसताच आनी आसूंकच जाय. पण सिच्युएशन अशी आशिल्ली आनी आमच्या मंडळाचेर लोकांचो विश्वास हो वाडत चरिल्लो आसा आनी लोकांक एक सारकें तेजेर एक ट्रस्ट जाल्लो आसा. सो फायनली पयल्या दिसा तुमी 5-5 पुस्तकां दिली. बरोबर. मागीर बोवाळूय चल्लेलो खूब. हय, थंय मातशी गर्दी वाडत चल्लेली कारणान आनी प्रत्येकाक जे 4 जे लायनीक आशिल्ले लोक ते इनॉग्रेशन जायसर 10 जाली आनी मागीर प्रोग्रामाक मागीर जशें आमी स्टार्ट केलें वितरण, मागीर लोक केन्नाशे गेटीच्या भितर एंट्री मारपाची अशी लोकांची परिस्थिती आयली. म्हणल्यार लोक आमी गेट एक्सेस बंद केल्लो, आमी बंदोबस्त व्यवस्थीत रित्या दवरिल्लो. आमी कशें दवरिल्लें, आमी बॅरिकेडींग केल्लें भितर गेटीच्या भायर. आमचें कशें आसा, आमी भितरले भितर आमचे भितर आसा ते सारके आसा ते बॅरिकेडींग करून दवरिल्ले, कावंटर सेटअप केल्ले, लेडिजां खातीर सेपरेट लायन हें केल्ली आनी बुक्सां खातीर वेगळी लायन दवरिल्ली. जेंकां लूज कुपन्स जाय तेंच्यांनी स्ट्रेट लायनीन एक वेगळी 2 कावंटर्स आसा आनी एक हेतूर असोय कावंटर आसलो लुजूय कुपन घे बुकूय घे म्हणून दोनी. म्हणून अशी सगळी वेवस्था करून दवरिल्ली. पूण जेन्ना भायरची सिच्युएशन कशें आसता, प्रत्येक लायनीन रावतगीर एकटो मदीं एकट्याचो फ्रेंड येता, मदीं घेता, फुडलो आसता ताका एडजस्ट करता. अशें करून ती लायन मागीर वाडत चलता. मागीर ताका दिसता ही लायन फुडेंच वचना म्हणून आनी मागीर लोक मागीर हताश जातात. अशें जावपाक सिच्युएशन जावपाक लागली थंय आनी तेजो हें मेळना जालें. सर्कल आसलेले कारणान ते गोल गोल प्रदक्षण फूल वचत राविल्ले. आतां जे लोकांक खबर ना आनी जे तेंच्या खातीर, first prize Fortuner. First prize आमची आसा टोयोटाची फॉर्च्युनर दवरिल्ली आसा आनी ती डिझल मॉडेल दवरिल्लो आसा. आमी लोकांक पळयता कितें सगळे एक तांकां प्रिफरन्स दिल्लें आसा. कशें आतां टोयोटा फॉर्च्युनर आमी पेट्रोल घालून आमी कमी किमतीची दवरूं शकता आशिल्ले, पूण टोयोटा फॉर्च्युनर पेट्रोल घातली जाल्यार तिका मायलेज मेळपाना. हेजो विचार करून आमी फर्स्ट दोन मॉडेल आमी डिझल दवरिल्ली आसा. आनी 18 लाख रुपया. आनी प्लस 18 लाख दवरिल्ली आसा. 18 लाखा भितर तेजे टोटल तो टीडीएस आसा, तो तेजो रोड टॅक्स आनी तेजे इन्शुरन्स हे तेका सगळे तेतूर कवर अप जातले आनी जिखलो पळय तो फॉर्च्युनर डायरेक्ट घेवन वचप ताणें? Direct. Tax बी काय भरपाक गरज ना? कांयच भरपाची गरज ना. डायरेक्ट तेणें ड्रायव्ह करून घरा व्हरपाची, 1 रुपया खर्च करपाची गरज ना. अशी कितलेशे मॉडेल आसतले जेचेर तेका गाडयेक हार घालपा पासून घरा कडेन पेडे आनी डिझल फूल कर आनी वचपाक मेळटले. तितलें. आनी वयल्यान 20 हजारूय उरतले. एक्स्ट्रा उरतले. हय. बरें, फर्स्ट फॉर्च्युनर, मागीर सेकंड? सेकंड आमी दवरिल्ली आसा महिंद्रा स्कॉर्पियो, जी न्यू आयिल्ली आसा ती आमी दवरिल्ली आसा. त्या गाडयेक पळयतले तुमी, त्या गाडयेक वेटींग पिरियड आसा देड वरस आसात. आमी प्रत्येक गाडयेक एक एक वैशिश्ट आशिल्लो मॉडेल दवरिल्लो आसा. टोयोटा फॉर्च्युनराक 6 मंथ वेटींग आसा. महिंद्रा स्कॉर्पियोक 2 18 मंथ्स वेटींग पिरियड आसा. पूण कशें आसा, प्रत्येक जे आमचे हे आसात, डिलर्स आसात, कार शोरुम्स आसा, ते एक सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा खातीर तांकां एक बरोच विश्वास आसा आनी तांकांय एक प्रेस्टिजियस प्लॅटफॉर्म कसो म्हणल्यार आमच्या मंडळाचेर एडवर्टायज म्हणल्यार तांकां एक बेश्टी आनी विथआउट हजारांनी लोक पळयताय बीन. पळयताच आनी तेंची एडवर्टायज आनी मार्केटींग जाता बऱ्यापैकी. सो आनी थर्ड फटाफट सांग प्रायजां, कारण तुजी प्रायजां इतलीं आसा खूब की सांगता म्हणसर सांज जातली. हय, आमचे जे थर्ड प्रायज आसा ती वॉक्स वेगनची टिगॉन आसा, टायगून आसा, वॉक्स वेगन टायगून. आनी मागीर फोर्थ प्रायज आसा ती नेक्सा ग्रँड विटारा. फिफ्थ प्रायज आसा जावन आमची स्कॉडा कुशाक आसा. सिक्स्थ प्रायज आसा आमची मारुती सुझुकी ब्रिजा. सेवेंथ प्रायज आसा आमची जावन आसा नेक्सा युंदाय वेन्यू आसा. मागीर एथ प्रायज आसा आमची नेक्सा फ्रॉन्क्स. नायन्थ प्रायज आसा युंदायची न्यूली लॉन्च एक्स्टर जी आसा, ती लॉन्च केल्ली ती आसा नायन्थ प्रायज. आनी टेन्थ प्रायज आसा टाटा पंच. आनी आमी पांच अश्यो मॉडेल्स दवरिल्ली आसा, इलेक्ट्रिकान दवरिल्ली आसा स्कुटर्स आमच्यो. ज्यो तीन आसा त्यो आमच्यो टीव्हीएस आय क्यूब आनी मागीर दोन मॉडेल आसा एल्टर ब्रेवो आसा आनी बाकीच्यो तीन सुझुकीची बर्गमन आसा ती दवरिल्ली आसा आनी बाकीच्यो दोन होंडाची एक्टिवा. अशे 10 प्रायजीस आनी प्रत्येक हेजेर कॅश प्रायजीस दवरिल्ली आसा स्पेसिफीक. सो सगळ्यो कंपनी कवर केल्यो तुवें? सगळे आमी कंपनी कवर केल्यो. हुंदाय केल्या, वॉक्स वॅगन केली. वॉक्सवेगन केली, स्कॉडा केली, टाटा, नेक्सा आनी मारुतीची आनी हुंडाय. हय, ती सगळ्यो कवर केल्यो. एक सेकंड हा. आमी सध्या उबे आसा पाड्ड्या आनी कॅनलाचेर. सो ताका लागून लोक येता वता. दुसरी गजाल, कितल्यो लॉटरी विकता तुमी आतां टोटल? आमचे आसात 1 लॅक कुपन्स आसात. आमी ताका लॉटरी म्हणचे परस आमी महाप्रसाद पावती म्हणटात ताका. डोनेशन कुपन हो शब्द आमी यूज करनात. महाप्रसाद पावती आमच्या खातीर ती महाप्रसाद पावती म्हणटात. म्हणजे मनशान पावती काडप. पावती काडप अशें. पण पावतीचे बुकूय घेवन गेले लोक. पावतीचे बूक म्हणल्यार पावतीचे बूक कशे आशिल्ले, आमी पयलीं पांच दिताले. हेज्या पयलीं कशें आशिल्लें, कार्यक्रम असो म्हणल्यार पयलीं आमी अनलिमिटेड लोकांक दिताले, कित्याक लोक घेवपाक येताले, त्या भावनेन येताले. पूण तेजी पॉप्युलरिटी वाडटा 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 अशें लोकां भितर तो बुक्स कमी जावपाक लागले. लोकांक पोच पावती जायना, कित्याक लोक थोडे बल्कान काडपाक लागले. म्हणून ह्या वर्सा अंदूच्या वर्साक तेजेर सगळो नियंत्रण हाडपा खातीर, थोडो कंट्रोल करपा खातीर आमी पांच बूक अशी उपाय योजना आमच्या मिटिंगेक डिसिजन घेतलें मेंबरां भितर चडान decision चड घेवन. पांच बूक? चडान चड पांच बूक. पर पर्सन? पर पर्सन. आता गेल्या वर्साक जर संख्या जर लोकांची अशी फुटफॉल्स जर आशिल्ले जाल्यार एक 2000 3000 ओवरऑल फुटफॉल्स आशिल्ले, जाल्यार आमी पयल्याच दिसाक पळयले 15,000 फुटफॉल्स पळयले. ह्या वर्सा? ह्या वर्साक. मागीर 15,000 फुटफॉल्स पळयतात, बुक्स आसा आमचे कडेन 10,000, जाल्यार एक बूक सुद्दां दिल्यार कवर करपाक जायना. मागीर तेका उपाय योजना आमची फुडल्या वर्साक आखची पडली, कित्याक आमी कल्टेल करून पांच बुकाचेर आयले. आता अनलिमिटेड. शेवटाक कितले कितले दिले? आता कशें, मागीर आमी लायन आमी त्या दिसाक सिच्युएशन पळयली म्हणल्यार इनिशियली फायव बूक स्टार्ट केले, मागीर आमकां तीन बूक दिवचे पडले. मागीर परत ती लायन कवर अप म्हणल्यार ती क्लोज जायना आनी लोकांकय हताश आनी निराश जावन घराय धाडपाक बरें दिसना. म्हणून स्टेप बाय डॅश कोणीय म्हाका डिसिजनाक त्या दिसा कितेंय म्हणूंक शकता. म्हणल्यार तुमी आमकां दोनूच कुपन्स दिली अशें म्हणूंक शकता. आमी मागीर एक बूक दवरलो, मागीर डिसिजन घेतले 5 बुक्स, 5 कुपन सॉरी, आनी मागीर डिसिजन घेतले अशीच ही लायन मागीर हांकां घर धाडची पडटले. सुमार 3000 4000 लोक घर वयतलो, तेजे परस 2-2 कुपन लोकांच्या प्रत्येकाच्या घरान पावनी हे अशें एक डिसिजन घेवन आमी फुडें सरले. सो टोटल कितल्यो महाप्रसाद पावती? टोटल आमच्यो 1 लाख महाप्रसाद पावती कुपन्स. सो आता 1 लाख आणि प्रायजा कितली? 20 प्रायजीस. 1 लाखान 20 जाण लकी आसतले. 1 लाख पावती कुपन्सा भितर 20 लाख जे लाभार्थी आसतले आमचे. 20 जाण. हय. 20 जाण लाभार्थी आसतले. हय. हा, हय, म्हणजे तांकां प्रसाद परत मेळटा. प्रसाद परत मेळटलो. हय, आनी अंदू जो लोकांक म्हाका तरी दिसता कित्याक लोकांनी तात्काळात म्हणल्यार तेंचे जे एक्सपेक्टेशन्स म्हणल्यार जे लोक आयिल्ले भाव अशें आतां कशें आसा, लोक आसा न्हू ते कितें एक आपली तेंची एक सेंटिमेंट्स आसात, म्हणल्यार आपूण थोडे लोकांक आसा डायरेक्ट वचून अशें काडपाचे, लोकांक मुद्दम लायनीनय रावपाची एक इच्छा आसता, कित्याक आपूण जर शिस्तीन गेलो जाल्यार म्हाका देव कितें म्हाका तरी दितलो ही भावना आसा. म्हणून त्या खातीर लोक मुद्दम सुद्दां लायनीन आमी राविल्ले पळयल्ले आसा, अशेंच मुद्दम रावन तात्काळच सामकें. तुमी दुसऱ्या दिसा जेन्ना गव्हर्मेंट कॉलेज केप्यां लायन व्हेली, ऑडिटोरियम ग्रावंड, तुमचो कावंटर व्हेलो, हय, तेन्ना एक 2-3 किलोमिटर लायन जाल्ली दिसता न्ही ती? बरोबर, आमचे केपें कोर्ट आसा जे मेन हायवे आसा थंय पर्यंत लायन पाविल्ली. आमी परत परत आराखडो घेयत आशिल्ले, म्हणल्यार लायन खंय पावला, कशें हें करपाचें, कंट्रोल करपाचें, लोकांक कशें भितर कितें घेवन. आयडिया आसा खंयच्यान खंयच्यान लोक येता हांगा? लोकांनी हांव तुमकां सांगता 12 तालुका सोडलेल्यो ना, कित्याक जेन्ना आमकां ऑनलायन सुद्दां रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया आशिल्ली तेतूर सगळे तालुकाचे सगळे तालुकांतल्या लोकांनी रजिस्ट्रेशन केल्लें आसा. हे लोक सगळे वाठारांतले आयिल्ले आसात. तशेंच आमी पळयले कारवारच्यान लोक येतात आनी हेज्या पयलीं प्रायजीस सुद्दां कारवार लागिल्ले आसा. कारवार लागला. हय. पूण रजिस्ट्रेशना प्रॉब्लेम तुका? रजिस्ट्रेशन मागीर ते कशें मॅनेज करतात ते तेंचेर आसा. हय, तुवें गाडी दिवप, you get it registered. हय, ते रजिस्टर करतात मागीर. ओके, सो सेकंडली कारवारच्यान बिरवारच्यान सगळे कडल्यान? सावंतवाडीच्यान येतात, महाराष्ट्र आनी कर्नाटका बॉर्डर दोन्ही कडच्यान आमकां आमी पळयल्ले आसात लोक येतात. खुबश्या लोकांक खबर ना म्हणून आमी आतां हो प्रश्न विचारता, मातसो पास्टान वचून. हय, केन्नाच्यान ही प्रथा सुरू जाली की बाबा अशी गाडयो दिवप? गाडयो दितालेच, हय, पूण तुमच्या सारक्यो गाडयो दिवप हांवें पळोवना खंयच. कशें आसा, मंडळ जे आमचें सार्वजनीक श्री गणेशोत्सव मंडळ आसा जे फॉर्म जालें आमचें एक 1988 जालें. आनी मागीर अशें 1-2 वर्सां तांच्यांनी म्हणल्यार जे आमचे जे फावंडर्स मेंबर आशिल्ले अशेच मेंबर्स आशिल्ले, आमचे म्हाजे काका स्वर्गीय श्री प्रमोद फळदेसाय, तशेंच डॉक्टर उमेश नेत्रावळकर, मधुकर प्रभुदेसाय आनी मागीर रेमेत रिबेलो आनी खगेंद्र हेगडे देसाय, अशेंच आनी हेर कोणी आसा कोणी माफी माफी करात म्हाका कोणाचें नांव घेतलें ना जाल्यार, पूण अशें ह्या लोकांनी असो एक विचार आयलो, अशी एक अशें आमी एक हें स्थापन करुया, सार्वजनीक गणेशोत्सव हांगा हें करुया म्हणून, आनी तेजी प्रथा घेवन ते विचार घेवन तेंच्यांनी मिटींग कॉल आवट केली आनी अशें एक मंडळ. 28 हय, 1988. लॉटरी केन्नाच्यान? लॉटरी म्हाका दिसता अशें म्हाजो अनुभवा प्रमाणे तेंच्यांनी 1-2 वर्सान 1990 किंवा 91 तेन्नाच्यान तेंच्यांनी, म्हाजे काका आसा तेंच्यांनी श्री प्रमोद फळदेसाय स्वर्गीय, तेंच्यांनी एक इनिशिएटीव घेवन कायनेटीक होंडा हेची सुरवात केली. फर्स्ट फर्स्ट कायनेटीक होंडा त्या टायमार न्यूली लॉन्च कायनेटीक launch Honda. जाल्ली, हा. हय, आनी मागीर तेंच्यांनी अशीच मागीर नेक्स्ट अशें वर्साक अशें आयकल्लें डॉक्टर उमेश नेत्रावळकर तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन मारुती 800 अशेंच 1-2 वर्सां बी फुडें आसा. मारुती 800 फर्स्ट प्रायज आशिल्लें. फर्स्ट प्रायज आशिल्लें. तेन्नाच्यान वाडत गेले? वाडत गेले, अशें काळान अशें वाडत चल्लें. नंबर ऑफ व्हेकल्स इतल्यो खंयच्याच हातून मेळना. हय, मेन कशें आसा, हो कसो आसा प्रोसेस, लोकांक एक ड्रॉवाचेर आनी जो ड्रॉवाची प्रक्रिया आसा, जो सिस्टम आसा आमची आसा तेजेर विश्वास बशिल्लो आसा. ड्रॉ म्हणल्यार शुवर लोकांचे कशें आसा, सोर्त्यो आसात सगळ्यांचे, सोर्ती कितलेशे गणेशोत्सव मंडळ करता, पूण विश्वास जो ट्रस्ट आसा तो आमच्या मंडळाचेर लोकांचो चड जाल्लो आसा. कित्याक म्हणून? ती मेन आसा त्या ड्रॉवाची पद्दत प्रक्रिया आमची ड्रॉवाची. लोक आमचे जेन्ना लॉटरी आमचे महाप्रसाद पावती कुपन्साचो ड्रॉ आसता तो सगळे लोक बशिल्ले आसतात, ते कोणूय आमी येवं शकता आनी आमच्या कावंटरार आमी आपयतात आनी तो तेंचे आमचे हे काडूं शकता, जे हे आसा बॉल्स आसा ते काडूं शकता आनी तेतूंतल्यान सो पब्लीक थंयच्यान we are inviting public. हय, पब्लीक येवन वयर आनी हे सगळे लोकां मुखार जाता, लोकां मुखार जाता आनी इन कॅमेरा जाता, इन कॅमेरा जाता. सो कोणा फटींगपणा कांयच हिडन कांयच ना. म्हणजे आतां हांव तुजे वळखीचो म्हूण तूं म्हाका फॉर्च्युनर दिवपाक शकना. कशेंच ना, शक्यच ना तशें. हय. लॉटरी आसा काय सोंपल्यो त्योय सांग. लॉटरी आमच्यो टोटल सोंपलेल्यो आसात. आतां फक्त आमी कशें आसात, जी ऑनलायन प्रक्रिया आसा तेज्या खातीर जे कोणी बूक केल्ले तेच आमच्या कडेन येतात ऑनलायन कुपन्साची जी बुकींग केल्ली आसा ते व्हरपाक आनी किंवा ब्लड डोनेशन जे केल्ले आसा तेजे वावचर्साचे ते कुपन्स घेवपाक. ओके, सो तुमी एक इनिशिएटीव घेतलो की ब्लड डोनेट करपाचो. हय हय, आमी कशें जालें, हांव पळयलें बाकीचे आमचे लालबाग आसा थंय ते ब्लड डोनेशन कॅम्प बी अशे ऑर्गनायज करतात. कित्याक ना आमी एक सुरवात करया. मंडळाचें नांव अशें आमचे हेज्या खातीर लॉटरी कुपन्सा खातीर फामाद आसात आनी कित्याक आमी एग्जाम्पल एक सेट करया बाकीचे हेर मंडळा खातीर. आनी आमी जसो एक सुरवात इनिशिएटीव केलो आनी ऑनलायन तेजे खातीर रजिस्ट्रेशनय घेतलें ब्लड डोनेशना खातीर. आमी हे सगळे डिजीटल प्लॅटफॉर्माचेर सगळे चड चलयल्ले. अशें आमकां डिजीटल हेतूंतल्यान आमकां ऑनलायन रजिस्ट्रेशन कितलीशी आयली ऑनलायन हेजे खातीर, हेजी ब्लड डोनेशना खातीर, आनी स्पॉट रजिस्ट्रेशनय जालें. अशें आमकां अरावंड 83 लोक आयले ब्लड डोनेशना खातीर. आनी एज अ प्रिवलेज सर्वीस आमी जे लोक आयिल्ले तांकां वावचर्स दिल्ले. जाणी जाणी रगत डोनेट केला केला तांकां वावचर दिला. आनी तांचे एक स्पेशल कावंटर आसा. हय, डेडिकेटेड कावंटर. तांणी आपले वावचर प्रोड्यूस करपाचो आनी आनी तुका जी डिमांड आसा तो पयलींच आमी वावचराचेर बरयता. तूं एक बूक व्हरतलो काय मॅक्सिमम टू 5 बुक्स, तेजेर तेजे बरयता क्वॉन्टिटी आनी सायन करून ताका दिल्लें. ताका दिल्ले. हय. सो ते आतां नेक्स्ट ब्लड डोनेशन केन्ना? आतां नेक्स्ट ब्लड डोनेशन चवथीच्या एक म्हयनो पयलीं आमकां बंदोबस्त करचो पडटलो, कित्याक 15,000तले आमी इच्छा करता 1,000 तरी ब्लड डोनेशनाक घेतले लोक. Biggest blood donation. Biggest blood donation in Goa जातलें. हय, कारण कित्याक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, ब्लड डोनेशनाक आतां लायन आशिल्ली आमची हेका लॉटरी, आमच्या महाप्रसाद पावती कुपन्साक 2 किलोमिटर लायन आशिल्ली. आनी जो वावचर्स घेवन येतालो, ऑनलायन कुपन्स घेवन येतालो, तो डायरेक्ट येतालो व्हीआयपी कसो गेटीचेर वयतालो, कुपन दाखयतालो आनी डायरेक्ट एंट्री घेवन डेडिकेटेड कावंटरांतल्यान आपले 5 बूक घेवन वयतालो. सो लोकांनी विचारलें आसतलें हेका कित्याक व्हरता, हेका कित्याक बी. तेजे कडेन तो वावचर्स दाखयतालो आनी आमचो वॉलंटियर्स आशिल्ले ते डायरेक्ट एक्सेस दिताले. तो व्हीआयपी जाल्लो. तो व्हीआयपी आशिल्लो त्या दिसा खातीर. जे आमचे 315 ऑनलायन रजिस्टर्ड जे आशिल्ले आनी हे 68 जे आमचे ब्लड डोनर्स आशिल्ले ते त्या खातीर सारके प्रिविलेज सर्विसा खातीर पात्रशीर आशिल्ले. ओके, आतां ब्लड डोनेशन केन्ना सांग आमकांय बी. हय, नक्की तुमकां सांगता. दुसरें म्हटल्यार हो सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ, गणेशोत्सव आसा पळय न्ही, तो हाज्याय खातीर फामाद की वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकांनी हाका कंट्रिब्यूट केलें खंय आनी ताका एक कितें कथा आसा, ती मातशी सांग. हय, म्हणल्यार कशें आसा, आमचें जें सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा हेतू भितर आमी हेतू भितर डिस्क्रिमिनेशन ना, म्हणल्यार आमची कास्ट आनी कितें रिलीजन तशें कांयच ना. हेतू भितर आमचे जे मेंबर्स आसा, सभासद आसा, जो म्हाजो कलीग आसा, वायस प्रेजिडेंट आसा, तो स्वता क्रिश्चन आसा, रेमेत रिबेलियो. आतां हे आमचे रेमेडियो रिबेलो, आतां अशे हे सगळे आसा. हेतू भितर मुस्लीम आमचे बांधव तेय सुद्दां आसा. म्हणल्यार हे जे अशे आमचे जे फावंडर मेंबर्स आशिल्ले तेंच्यांनी फुडें सरोन अशें भितर कांयच हें दवरिल्लें नाशिल्लें, म्हणल्यार भेदभाव दवरलेलो नाशिल्लो. आनी तेतूंत भितर आमचे राहुल पेरेरा म्हणून जे आसा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलेलो अशें आयकल्लें आमी. तेंच्यांनी सांगिल्लें हेतू भितर ह्या माटवान आमी गणपती हें करया, तेज्या खातीर पयलो गणपती हांव तुमकां दिता आनी कोणाचेंच तुमकां कांय ऑब्जेक्शन नासतलें. आनी अशें करून फुडें फुडें सरिल्लें. ओके, सो फर्स्ट तुमी वचपाक शकता. ओके, सो पयलो गणपती ह्या गणेशोत्सवा खातीर क्रिश्चन घरांतल्यान डोनेट केल्लो. डोनेट केल्लो जे आसा राहुल पेरेरा, जे पयलीं चेअरपर्सन बी आशिल्ले आनी एक्स कॉन्सिलर बी, हय सगळे. आनी नंतर खंय मुस्लीम घरांतल्यानूय लोकांनी हातभार खूब हातभार लायलो. लायलो. तशें ते बडे खान म्हणून आसात, अशें सय्यद उस्मान बाबूश म्हणून आसा, अशे हे सगळे लोक आमचे हे मेंबर्स आसा. आमचे ओन्ली 115 मेंबर रजिस्टर्ड आसा, तितलेच पर्यंत लिमिटेड टू 115 मेंबर्स. हय, अशें मंडळाची हें आसा आमची. सो पयलीं पासून ते आज आज म्हणसर हातभार लायत आसा. हय, आजभर म्हणल्यार सगळ्यांचे इक्वल सामायीक सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन आसा. सगळे माटवान येता, सगळे एका आमचे हेजे खातीर कंट्रिब्यूट करतात. ओके, ह्या फावटी एक तुमची लॉटरी आनी दुसरी तुमचे देखाव्या खातीरूय फामाद आसा आनी चारी बंधू जे काणकोणचे आसा ते तुमच्या खातीर देखावो करता. सो ह्या फावटी तूं रिवील करपाक सोदता जाल्यार चवथ लागीं पावली, तूं रिवील केल्यार जाता, कॉपी कोण मारचो ना. हय, कशें आसा, चारी बंदीचो आमचे हेजे खातीर खूब म्हत्व आसा, कित्याक चारी बंधू आमचे गणपतीचे जो देखावो आसा ते इतले सुंदर रित्या करतात, कित्याक त्या देखाव्या खातीर गेल्याच्या वर्साक सुद्दां आमकां सेकंड प्रायज मेळिल्लो. गेल्याच्या वर्साक जो देखावो केल्लो ताका सेकंड प्रायज मेळ्ळो. आनी हेंचे प्रत्येक एका तेजे एक विचारधारेन तो हें करता, कितें बरें दिसतलें हे तेजी मनान आसता सारकें, आनी तो इमेजीन करून ते कलाकृती सादर करता. आनी अंदूच्या वर्साक तेणें चिंतिल्लें आसा राम सेतू म्हणजे वानर सेना जी आसा आनी जेन्ना चलत येता थंयच्यान ते उदकाचो फ्लो आनी पाशाणी फातराचेर आनी वयल्यांतल्यान येता आनी त्या स्वरुपान आमी दाखयल्लो आसा. म्हणल्यार गणपतीचो अवतार आसतलो, गणपतीच्या अवतारान म्हणल्यार जे आमचे हनुमान जे आसा म्हणल्यार त्या स्वरुपान गणपती हे आसा आनी तांकां राम आनी लक्ष्मणाक वयर खांद्यार बसून घेवन येता हें दाखयल्लें आसा आमी. सो लोकांनी देखावो पळोवपाक येवचो. लोकांनी हो देखावो जरूर पळोवपाक येवपाचो आनी तेच्या भितर आमी जी रोशणाई करता लायटीची ती ह्या वेळार युनीक आसतली. दर वर्साक आसा तशी नासतली. थोडो माहोल इफ्फी सारकोय क्रिएट केल्लो आसा, तो तुमी मागीर तुमकां कळटलें. आनी भायलेंतल्या हेतूर आमी जें जंक्शन आसा तेजेर आमी अयोध्येचें जें राम मंदीर आसा, राम मंदिराची कलाकृती जें तुमचें राम मंदीर आसा त्या भशेन सिस्टमॅटीक वेवस्थीत रित्या आमी थोडी कलाकृती त्याच्या सामायीक सारकी दवरतले करतले आनी तेका भितर आमी रामाची मुर्ती सुद्दां करपाक लायला, ती मातशी थंय भितर देवाची पुजन करतले आनी सुरवात करतले. म्हाका तरी विश्वास आसा अंदू भरपूरसो चडान चड जसो लॉटरी कुपन्साक आयिल्लो तसोय थंय लोक ते फोटोग्राफी खातीर येतले, कित्याक जेन्ना राम मंदीर म्हणटा, कित्याक फुडल्या वर्साक राम मंदिराचें इनॉग्रेशन आसा आनी लोक हांगा राम मंदिराक ह्याच अंदूच्या वर्साक पळोवन वयतले. सो जितले लॉटरी खातीर ते डबलीन लोक हे सगळे पळोवपाक येतले, देखावो आनी राम मंदीर. पळया लोकांची आमी तेच लोकांचो अंदाजूच करूं शकना. आमचे गणेशोत्सव मंडळ आसा तेजे खातीर लॉटरीचेर आमचे पावती कुपन्साचेर जसो तेंच्यांनी प्रेम दाखयल्लो आसा आनी आमचे आतां हेय दोनी गजाल्यो आसा तेजें वैशिश्ट्य आतां लोक कसो तेका घेतलो आनी लोक कशे येता ते आमी अंदाज करूं शकना. लोकांनी येवचें कारण असो म्हत्वाचो देखावो, म्हत्वाचो देखावो आसा. सगळे कडच्यान लोकांनी येवपाचें आनी मुद्दम पळोवपाचें आमी कशें हें केलां तो बंदोबस्त आनी मुद्दम अशें देखावो पळोवन घेवचो सगळ्यांनी. ओके, आनी बिफोर आमी एंड आमी ही मुलाखत सोंपोवच्या पयलीं चवथीचे तयारी सदरान खाला ही मुलाखत आमी हाडटा तुमच्या मुखार. लॉटरी सोंपल्या, बरोबर, परत सांगचें पडटलें. हय हय, लॉटरी सोंपल्या, फोन करून काय फायदो ना, कांयच फायदो ना. लॉटरी टोटल सोंपलेली आसात, आतां कांयच जावपाना. कितली फ्रेंडशीप आसल्यार सुद्दां ना, आतां आमकां वतनाय तूं दिवपाक शकना, कांयच ना. ओके, सो लॉटरी सोंपल्या म्हणून नेक्स्ट वर्सा खातीर लॉटरीचो एक शॉर्टकट आसा तुमकां, तो ताणें सांगलो. ब्लड डोनेशनान पार्टिसिपेट करा. ब्लड डोनेशन केल्ल्यान फक्त लॉटरीत न्ही जाल्यार कोणाच्या जिवनाची लॉटरी लागपाक शकता तुमच्या रक्ताक लागून, हेंय म्हत्वाचें. तुमी कोणाक जिवन दानूय दिवपाक शकता आनी तो मनीस तुमकां याद दवरतलो, हेंय म्हत्वाचें. सो देव बरें करूं इच्छीत तूं हांगा आयलो म्हणून. आनी हे तुमी पळयतात चवथीची तयारी ही खाशेली कार्यावळ, ह्या कार्यावळीच्या खाला तुमकां वेगवेगळे एपिसोड्स आमी तुमचे मुखार हाडटले, पोरूय हाडिल्ले तशें ओनूय हाडटले. पळयत रात Goa news up. Channel partners RDX and production partners goabyline.com. आनी तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट की आमकां फोलो करा, फेसबूक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब हाजेर फोलो करा फॉर मोर सच विडियोज. पळयत राव.